भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मातेवा परमणे शुभवार्ता अविश्वास सौदा ओळी 17. मातेवा परमणे शुभवार्तान अविश्वास सौदा ओळी 17. मगाचे न्हू दीस तुमच्या जणेकल्यान सो आज हे वर्त्या आशिर्वाद आसूं. आमचो दीस देवान चलो सो त्या देवाक अर्घ्य दिवच्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी हजर आसा. हर सकाळी ताच्या दैवी कृपे खातीर ताका आमी अर्घ्य दिवया. आमी ताचो उडास काडिना जाल्यार तो आमचो मोगाळ देव हर एकडी म्हणटा गे म्हज्या पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. आज अपूर्वाचे उतार अशें म्हणटा. ते तांच्या लागीं म्हणाले ते ताच्या लागीं म्हणाले आमच्या लागीं हांगा कांयच ना आसात म्हणल्यार फकत 5 सुंडे आनी 2 मसल्यो. कित्याक लोकांच्यो जमो पळोवन जेजूचे काळे सुरसुरले. जेजू म्हणटा की ताका खंय धाडची गरज ना. तुमचे लागीं कितें आसना ते तांकां दिया. तेन्ना ते म्हणटात आमचे 5 सुंडे 2 मसल्यो. जेजू कितें म्हणटा ते हांगा हाडा आनी 5 सुंडे 2 मसल्यो हातान घेवन सर्गीच्या बापाक सरकार दिश्ट लावन बापाक अर्घ्य दिली. मगाचे न्हू आमकां एक कळीत आसा सगळ्यांनी खावन धादोशी जाले. आयचो विशय आमी धादोशी जावंक जाय. धादोशी जायत्या पटी पळया आमी जायते मागते खातीर आमी धादोशी जायना. जावं फ्रो विंगड आमी रटवलेन आसा आमच्या जिवितांत धादोसकाय ना. जावं फ्रो जायते जोडटा आमी धादोशी ना. हांगा उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुबायन प्रत्येक तरान समेस ओळी 20 म्हणटा समेस जेवून धादोशी जाले. उरल्या कुडक्यांनी 12 दाली तांणी बोर काडली. धादोशी जाले. धादोशी आज देवाच्या मोगान आमी धादोशी जावंक जाय. आज सोम्याचे दैवी सक्ती तेमी धादोशी जावंक जाय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ताचे दैवी कृपेते आमी धादोशी जावंक जाय. धादोशी जायचे जाल्यार
ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आज आमचे भितर कितें आसा, कितें अस्कत काय आसा, कितें उणेपण आसा, ते सगळे आमच्या सोम्याक कळीत आसा. त्या खातीर सोमी म्हणा लागलो की ताका खंय धाडची गरज ना. तुमचे कितें आसा ते हांगा हाडा. आज आमचे कितें आसा, आमचो भावार्थ अस्कत आसा की इवन आमी कंगाल जाल्या गी, आमी दुबावान सांपडल्या गी, आमी अस्कत जाल्या गी, ह्या सकाळीच्या वेळ आमी सांगूंक जाय सोम्या हो म्हजो अस्कत बरोच भावार्थ. ही म्हजी अस्कत काय, हे म्हजें उणेपण सोम्या, हे सगळे हांव तुज्या हातान दिता. आज तुज्या मोगान म्हाका दादूशी कर, तुज्या दैवीक सक्तेर म्हाका दादूशी कर सोम्या, तुज्या कृपेन म्हाका पळय. एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ, तूं तुज्या भुरग्यांचेर रात आनी दीस तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. सांडल्यारी कोणेय तूं आमकां सांडिनाय बापा. त्या तुज्या कृपेतय, त्या तुज्या काकुतीतय, त्या तुज्या वर्त्या मोगातय आज वंदवून तुवें केल्लें सर बऱ्यापणा खातीर घाळस जाता. आज आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. कित्याक आमच्या जण एकल्याची नांवां तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतयलाय. आमेन. मोगाचे न्हू आयचो विशय अशें आसा की हर एक आमच्या चलवणेन आमी देवाची एक महान सकत आमी पळयता. आमी चिंता आमच्या जिवितांत आयिल्ली चलवणी आमच्या नासाक, आमच्या जिवितांत चलवणी येयला म्हणल्यार देव आमचो मोग करिना. थोडे फुडें म्हणटा आमच्या जिवितांत चलवणी आयला कित्याक म्हळ्यार आमच्या पातका द्वारी. थोडे फुडें आमी अशेंय म्हणटा आमच्या जिवितांत चलवणी येयला देवान आमचो हात सोडला. विंगड विंगड विचार, हे विंगड विंगड आमच्या मोतींत असली नकारात्मक चिन्ह गुंते रावता. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, एक सिंपल गणित सदां तुमी आयकल्लेच विशयान परतून त्याच विशयान आनी इल्ले गूण रितीन आमी चिंतून पळोवया. हान्ना वांजडपणा पावला जाल्यार हान्नाची जिवितां भुरगीं नातल्या कारणा खातीर पिनेना तिका घडये केंटाली. हे सदांच तुमी आयकलां. केंडल्ले तिच्या बऱ्याक पडले कित्याक 5 भुरगीं तिका लाभली. जर म्हज्या मोगाचे न्हू हान्नाची जिवितां पिनेना नातल्या तर ती एल्कायना ಒಟ್ಟು बऱ्याक रावताली, लास्ट पर्यंत वांजडपणांतच उरताली जावं की पुरो. ही चिंत्या म्हज्या मोगाचे न्हू. परतून म्हणटा पळया, जर हान्नाच्या जिवितांत पिनेना ह्या नातल्या तर, हान्नाच्या जिवितांत पिनेना ह्या नातल्या तर, पिनेना फुरपूर नातल्या तर, पिनेना हान्ना सकयल घाली नातल्या तर, पिनेना हान्ना केंडी नातल्या तर, बरेकन माया मोगान आसल्या तर, हान्ना पिनेना एल्कायन बरेकन मोगान आसल्या तर जावं फुरो अजाप घडनातले जावं की पुरो. म्हज्या मोगाचे न्हू हान्नाच्या जिवितांत पिनेना आयिल्ल्या कारणां खातीर ती एकच निसा देवा लागीं वचून रात आनी दीस उलो मारूंक शकली. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांनी सेम एक पिनेना उठल्या द्वारी आमी आज बायबल उक्ते करूंक शकल्या. आमच्या जिवितांत एक पिनेनान केंडल्या द्वारी, आमकां सकयल गेल्ल्या द्वारी, आमकां अन्याय केल्ल्या द्वारी, आमकां कोर्टान केस केल्ल्या द्वारी हर एक सगळे मिसाव वचून पावल्यांक जावं की पुरो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्या आमच्या जिविताच्या पैणार जायते पिनेना मेळटे आसतात. त्या दाळा आमी पिनेनान कितें म्हणलां म्हण थंयच दुका घडोवन बसच्या बदलाक हान्नाचें वांजडपण पयस करना, भुरग्यां वयर भुरग्याचे तेणें दिल्ल्या उतर प्राय पावल्ल्या वांजडपणाची येल्ल्या हान्नाची जीव नंदन केल्ल्या त्या देवा तें बळवंत रावचें. कितल्या की बरें न्ही गी. येवंक जाय आमच्या जिवितांत हर एक समस्या आमच्या जिविताच्या उदरपणाक आमकां होवन पावयता. जर जोसेफाच्या भावांनी
जोसेफा बांयत घालिनातल्या तर जोसेफाच्या भावांनी जोसेफाच्या मोसोर चिंतिनातल्या तर जुजे खंडीत जावन इजिप्टाचो कारभारी जावंक पावतो ना आसलो जावं की पुरो तांच्या भावा सांगता बरें करून खेळून गम्मतेन एन्जॉय करून बापाय सांगता मोगांची येतलो जावं पुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आयिल्ले कश्ट बांयत पडल्या द्वारे उडताना ताणें फारावेच्या व्हडल्या कारभारी जावं पावलो तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जिवीती सेम जावन आसा त्या खातीर माथ्या वर्मणे शुभ वार्तान 22:12 वळितावन एकडी आमी वाचया उपरांत जेजू तेंतावन उपरांत जेजू थंयतावन मुखार वचून तांच्या सिनोगोगान रिगलो ते आकुडल्या हाताचो एक मनीस आसलो आकुडलेल्या हाताचो एक मनीस त्या सुवातेर आसलो देखून थंय असल्या थोड्यांनी जेजू गुन्यांवकार करचे जेजू शिरकोन घालूंक जेजू गुन्यांवकार करूंक सवाल केले साबताच्या दिसा गुण करचे कायद्या प्रमाणे सारखे वे पूण जेजून तांकां जाप दिली कोण तो तुमचे भितरलो आपणाक आसा तो एकरोच बोकरो या पाडो साबता दिसा फणान पडत जाल्यार साबता दिसा बायन पडत जाल्यार फणान पडला जाल्यार ताका धरून वयर काडिचो ना ही तुमचो बोकरो तुमचो पाडो जर बायन पडलो वयर जाल्यार तुमचो म्हणल्या कारण तो वयर काडची तुम्ही ना गी तर मनीस बोकऱ्या प्रास कितल्या की चड मनीस बोकऱ्या पास कितल्या की चड बरें नाही गी आज ताजो हात आकुडला आज तो कष्टात आसा आज देवाच्या दोळ्या मगर तो मोल दीक नाही गी देवान ताका विसरून काडला नाही गी कित्याक जेरेमिया 1:5 आवयच्या गर्भांत या आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक रसच्या आधी देवाक त्या व्यक्तीची वळख नातली गी मुखार सब्बाता दिसा दयाळ करणी करचे कायद्या प्रकार म्हणा जाय भल्या म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूक शिरकोन घालीचे म्हणून जेजूचेर पास मांडीचे म्हणून ताणी चिंतले जाल्यार जेजून त्याच उतरान तांकांच पाटी दिले मात्र न्हय आकुडलेल्या हाताच्या त्या व्यक्तीक गुणकन जेजून पाटी धाडलेस म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या काळार अशेंच आसले जेजूच्या काळार त्या दाळा जेजू शिरकोवचे त्या दाळा जेजू आनी कितें करचे पास मांडूनूच आसले आमच्या जिवितांत ती हर एक घडी विंगड रितीन देवसार पास मांडूंक चिंता जाल्यार देवाचें उतर आमकां म्हणटा जकार्या 2:9 हांव तुमच्या मोदे एक उज्याचो पागोर जावन हर एक दिसा रावता त्या खातीर माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 22:10 म्हणटगी देखून तुमी भिये नाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाची तुमी जावन आसा जेजू सीदा म्हणटा की तुमचो बोकरो तुमचो पाडो जर फोंडान पडलो या बायन पडलो जाल्यार शाबत म्हूण लेखी नासतना तुमी ताका वयर काडची नांगी तर हो मनीस देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक नाही की हांगा म्हणटा की कित्याक देखून तुमी भिये नाका जायते गिरबूच्या परस कितल्या की चड मोलाचे तुमी मोलाचे कितल्या अपुरबाय जेजूची उतरां पळया आज आमकां सेम उतर म्हणटा तुका कोणीय आज अन्याय करून दी तुज्या पाटीक लागून दी तुका सकयल घालची म्हूण चिंतून दी तुमच्या भुरग्यांक वायट करची म्हूण चिंतून दी या तुजे मायंड डायवर्ट करची म्हूण चिंतून दी भिया नाका तूं म्हज्या दोळ्याक हे मोला दीक जावन आसा आज जण एकल्याक म्हणटा भिया नाका जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोला असो तूं जावन आसाय एक घडी आज आमच्या दोळे दापून आमी चिंत्या आज आमच्या जिवितान जावं फुरो 5 जागे पिनेना उठला जावं फुरो एक तुज्या बिजनेसान एक तुज्या शेजाऱ्यान एक तूं काम करच्या थंय जावं फुरो एक तुज्या खंय इश्टा मदेगत या कुटुंबाच्या सान्या मदेगत कोणी एक उत्सावळीच्या पिनेना उठला जाल्यार थंय ध्यान दिवन करगोन बसा नाका सद्दांच पाव ह्या पिनेना द्वारी आनी चड हांव देवाक सोदून घेता आमचें काम कश्टांत देवाक चड आनी चड सोदून घेवचें आमच्या अनवारांत देवा थंय चिपकोन रावचें आमच्या हर एका वायटाच्या वेळा सोमेतें बरोसो दवरून रावचें म्हज्या मोगाचेर
तेदळा खंडीसो हान्ना मिळली सर बेसवा देव आमच्या जिवितान घालतलोस जसे जुसेची जिवितान कितली बेसवा देवान देवयली ताचे वर्ती बेसवा आमच्या जिवितान देव देवयतलो केदळा ससनी काय रावया ससून घेवन रावया शांत रावया एक आम्ही आमच्या जिवितान कुटुंबाची बी जियेत आसतना या संवसारी जिवीत जियेत आसतना एक आमी उडास दवरूंक जाय आमी आपुरबायेन हान्नाचे आनी जुजेचे जिवीत आमी आपणोवन घेवंक जाय हान्ना कुटुंबान जियेली आनी पिनेनाच्या हर एक उतरां तिणें तिच्या काळजा भितर भायर काडली शांत रावली एळकायने काही उलोवना पिनेनाके कांय उलोवंक ना शांत रावन रसल्या देवाक जावं फुरो तिचे असाध्य जाल्ले साध्य कन्न दाखोवच्या देवाक आज म्हज्या मोगाचे न्हू असाध्य आसले साध्य कन्न दाखोवच्या देवा लागीं तिणें उलो मारले देवा जर इस्रायल पोरचे खातीर येदो व्हडलो दर्योच तुवें सुकोवन सोडले वय जाल्यार आज हांव उत्तर पर्याय पावला हांव वांजडी म्हज्या जिवितांत ती कितें म्हणी मिलाग्री करूंक तुका कळीत आसा अब्राहमाक उत्तर प्रायच्या वेळा जर तुवें भुरगो दिले जाल्यार आज म्हजे वांजडपण उत्तर प्रायच्या वेळा तुज्यान पयस करूंक जाता सिंपल म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक तिणें दोन कामां केली एक आपुरबायन भोव आपुरबायन सोंसणीकायेन शियेली ती जे कितें पिनेनान उलयल्लें एका कितें रिएक्शन करूंक ना आमची जिवीत जर आमी एका वांट्यान ह्या रितीर चलता वय जाल्यार सोसून घेवन सोंसणीकायेन जियेता वय जाल्यार सर्ग आनी संवसार असलो देव असाध्य म्हणले साध्य करून दाखयतलो देव दिसा सर तुमच्या गरजाक पावतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू देवसार आमकां उसांबळाय करिता देव आमच्या पक्षाक आसा म्हणले आपुरबायन आमी उडास दवरया कित्याक की आज परतून उतार आमकां म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुक्र 15 होळी 16 आमकां अशें म्हणटा तुमकां हांवें विसरून काडला तुमकां विसरून काडला तुमकां त्या कश्ट लोळाचें म्हण न्ही तातूंत खरकाचें म्हण न्ही झगडते रावचें म्हण न्ही तुका विसरून काडला म्हज्या महिमे खातीर तुवें जियेचें त्या खातीर किर्तनांत 100 होळी 5 म्हणटा साम 100 वर्ड्स 5 म्हणटा कित्याक सर्वेस बरो सासनाक थकता तसो मोग संततीच्या संतती पुरया ताचे विश्वासीपण मोगाचें हो दीस आराम करया आमकां रसल्या देवाचेर भरोसो दवरून सलवणी म्हणल्या वस्तूचेर न्ही हिराराय बेजारे म्हणल्या वस्तूचेर न्ही या कंगाल जाल्ल्या आमच्या हस्कतकायचे नांव उठया थंयता आमचो देव आमच्या पक्षान आसा आमचो देव आमचे जुस्ता आमचो देव आमकां परतून नव्या जाणवायान भरता आमचो देव आज आमकां शिकयता आमचो देव आमच्या अस्कतकायेच्या मोद्या आसा आमचो देव आमच्या सलवणीचो मोद्या आसा आमचो देव म्हज्या मोगाचेर आसो उठोन उबे रावन मुखार चलोवंक आनीक वाट दाखयता त्या खातीर भरवसो दवरया आमच्या देवाचेर शांत रावया सोंसणीकायेन जियोवया घालती जावया आज खंडीत जावन तो देव आमी हाता घालच्या कामाचेर आमकां तो वर्तो करतलो आमेन सगळे आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया त्या सोम्याक सांगया गायनाद्वारे सोम्या तुज्या मोगान म्हाका बर म्हणया म्हज्या देवा म्हज्या जिवा बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकडटा बापा तुका आमी स्तुती करता बापा सकाळीच्या वेळा उतर प्रायन आसल्या आमच्या भाव भयणांक नव्या घाटायान भर
नव्या घटायन बोर, नव्या घटायन बोर, नव्या घटायन बोर. बापा तुझ्या दैविक शक्तीन तू ताका बोर बापा. बापा तुझ्या देण्यान बोर, तुझ्या फळान बोर, तांच्या हाडांक, तांच्या शिरेक, तांच्या कुडीच्या विश्व्यांक घटाय दी, बळ दी, बळ दी, बळ दी बापा, बळ दी. बापा आज सलवल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक नव्या जिवान बोर बापा. इरारेन, बेजरेन, गांवचेनेन, कांतोणी अनुभव करतल्या हर एकल्या भाव भयणांक आज तुझ्या कृपेन बोर, तुझ्या कृपेन बोर, तुझ्या कृपेन बोर बापा. आज कोण आयसीयूत आसात बापा, व्हेंटिलेटर आसा बापा, मरणाच्या तणीर आसात बापा. बापा कोण भिरांतीन आसा. आज इस्रायल इतर राष्ट्राचे झूज मांडून आसा, ती भिरांतीन आसात बापा. ती भिरांत पयस कर, ती झूज शांत कर, शांत कर बापा. आज मागता बापा, आज लास्ट स्टेज कॅन्सरान वळवळटात बापा. तांच्या कुटाम रडोन आसा बापा. अचानक म्हणल्यार बरी ती पिडा येवन ताची दीस सोंपते आसात बापा. बापा ताचे कुडी गाठाय दी बापा. आज कोणाचो बिझनेस फ्लॉप जाला, भायर विसा ट्राय करते आसात, अनवराक सांपडलात, वेगनाक वळख जालात, कष्टाच्या मध्ये ती आज सांपड नसा बापा. ह्या जाणेकल्या भाव भयणांक तुझ्या कृपेन बोर, आमच्या तरणाट्यांक तुझ्या आशिर्वादांनी बोर. तरणाटे कितले एग्जाम बरोवन आसा, भुरगीं कितले एग्जामीत आसात ह्या वेळा. तांचे जिवीत नंदनाचे कर, तांचे जिवीत बेसामांनी भरलेले जावं दी. पयशाच्या समस्येत कष्टात अनवरात आज ताका राखून वर म्हणून तुझ्याले परतून आनी परतून मागता ह्या वेळा. दोनी हात वयर म्हणया जेजू. शिकी हाराला मा शांतारा मारियला क्रांतला बापा. तुझ्या स्पिरिटान आमकां बोर, तुझ्या दैविक शक्तीन आमकां बोर. आमच्या जिवितांतल्या सगळ्या घडींत तुका आमी अर्घ दिता, तुका वागडटा. आमकां घट कर, आमकां घट कर, आमकां तुज्या मोगान एक बळवंत कर, बळवंत कर, बळवंत कर, बळवंत कर. हालेलुया, we worship you Jesus, we glory, hallelujah. Shiki harala mashandara mariarala, kiriala mashiki harala mashandara mariarala. We praise you Jesus, hallelujah. Abba, we praise you Jesus. We shiki harala mashandara mariarala. निरासपण नसल्याक सुटसुटीत कसुम्या उतर प्रायचर असले आमच्या भाव भयण्यांक आज वर्त्या दैविक शक्तीन बोर. तांकां तुज्या कृपेन, तुज्या बेसावांनी बोर. आज निरासपणांत कोण जियेता तांकां उठय सुम्या आनी सुटसुटीत कर तांकां. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज यू जीसस, ग्लोरी. ह्या सकाळच्या दैविक सकत आमी अनुभव करया. तो जेजू जाणेकला आपण दिवस उठ फरसळीक जा, उठ फरसळीक जा. तुझं उसवाड आयला, तुझं उसवाड आयला, तुझं उसवाड आयला. सकाळच्या वेळा एक नवे काळीज, नवे मौन, दैविक सत्य अनुभव आम्ही केला. आगाशी दोन टेस्टमनी मी ऐकूया. आमच्या सोम्याक आम्ही अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव UK वचून 2 वर्सां जाल्यारी म्हाका काम नातलें आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. हांवें मास्टर्स इन फायनान्स सयत हांवें शिकोवन जाल्लें. कितलें काम सोदल्यारी म्हाका काम मेळोवं नातलें आनी म्हजी विजा एका म्हयन्यान एक्सपायर जावची आशिल्ली. तेन्ना हांव भियेली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या सक्तीन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या
धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. प्रतीक्षा म्हणली बहीण होन्ना वर्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या एग्जामांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाची उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या कुटुंबादारा सांगाता उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या कृपेन म्हाका बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो जाल्यात. व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70 वर्स 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमोग करूंक तुर्त कर. कीर्तन 111 1 to 7 पर्यंत सगळे उसाऱ्याने म्हणया. हालेलुया. प्रामाणिक मनशाचे जमतेन लोकांचे सभेन सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराची कृत्या वर्ती ताचो मोग करतल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. ताणें केला ते सगळे महिमेन परजळटा. ताचे नितीवंतपण सासनाक थकता. आपल्या विस्मिताचो उगडास तो आमकां उरासो करता. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. आपणा भियोन सरतल्यांक तो जेव खावंक दिता. आपलो करार तो सदांच मोनान दवरता. आपले परशेक राष्ट्राचे दायज दिवंक आपल्या कृत्याची पदवी तिका तो दाखयता. ताच्या हाताच्या कृत्या परगडतात. सत आनी नीत सगळे ताचे आदेश विश्वासाक योग्य. हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. देवाक अर्गां आमी दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो एंडोस्कोपी रिपोर्ट येवंक आशिल्लो आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं दावाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. आनी तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव कळनासतना भावार्थान दिबयेर पडोवन मागोन आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या मोरी म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका IELTS एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स स्कोर करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत असल्या उंड्या रुपार आशिल्ल्या जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स स्कोर केल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आमकां येदोळस कळीत केल्ल्या प्रमाणे तांचे घाय तो बांदता ह्या विशयांत पेकोवणे खातीर विशेष मागण्याचे हे दीस जावन आसात. विशेष रितीन 2:45 वरार सुरू जावच्या आराधनांत हान्ना आनी पेनिना ह्या विशयांत आमी नियाळ करतल्या. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ह्या पेकोवण्याच्या आराधनांत आमी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आनी आंतरीक पेकोवणी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कुवेट तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव जॉब्स कळोवन घरा आसली. गव्हर्मेंट रुल्स चेंज जाल्ल्या वरवीं सप्टेंबर म्हयन्यांत हांवें काम कळिल्लें आनी हांव मस्तू कंतीन आसली. खंयचें जॉब
अवेलेबली म्हाका नातलें त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 6:1. हांवें सदांच भावार्थान सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत दिंबयेर पडोवन हांव म्हज्या कामा खातीर हांव मागोन आशिल्लीं आनी 4 म्हयन्या उपरांत म्हाका मस्तू भोंगांनी एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या आजापा खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90:17. सर्वेस्परां आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर, वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक कोडयाळतावन आशेता. ती म्हणटा म्हजी कोर्ट केस आसली आनी म्हजी कोर्ट केस म्हज्या सायडीन फेवर जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या सक्तीन मुझे कोर्ट केस क्लियर जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 32:27. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक आसली आनी म्हज्या एग्जामांत म्हाका बरे रिजल्ट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं कळनासतना मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन हांव बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. त्या देखून धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7:7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वयाचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रिया म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एग्जाम आशिल्ली आनी म्हाका म्हज्या एग्जामाक कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायनाशिल्लें. त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळलें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजीं कुटुंबादारां सदांच उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतर मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका बरे मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटे.